भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. आज उतार म्हणटा ह्या सकाळीच्या वेळा म्हाका आनी तुमकां जाणेकल्या जावं फुरो आमी अस्कस जाते आसा भिरांतीन बुडला कावचेण्यान आसा जावं फुरो हे निरासपण आमकां सतयते आसा. आज हे उतार म्हणटा की इजाया प्रभात्या पुस्तकान 24:4-17 आयसाय चॅप्टर 54 वर्स 17 आमकां म्हणटा तुझ्या विरुद्ध वापरून केलेली खंयचीच हत्यारां आज सफळ जावची ना सफळ जायना. तुझ्या विरुद्ध खंयची हत्यारां आज देवसरान वापरूंक चिंतला ती खंयची सफळ जावची ना. कित्याक तुका रचलो देव तुजो मोग केल्लो देव तूं आदार दितलो देव तुझ्या ते विस्वासीपण दाखयल्लो देव तुझे नदर लायल्लो देव तुझ्या सांगात आसा. त्या खातीर बसोनी आज मानून घेवया स्वीकार करून घेया कित्याक देव आमच्या पक्षान आसा. तर हांवें म्हज्या देवा सांगाता रावूंक जाय म्हज्या देवा सांगाता म्हजे काळीज संतोशान उडोवंक जाय म्हज्या देवाच्या मोगान म्हजे काळीज लासूंक जाय. कित्याक आज खंयची सकत म्हजे झूज म्हणून येवं दी ती सफळ जावची ना. कित्याक म्हळ्यार म्हजो देव म्हज्या पक्षान आसा तो म्हज्या आदाराक आसा. Psalm 121 verse 2 म्हणटा की तो म्हज्या आदाराक आसा तो म्हज्या सांगत आसा. Romans chapter 8 verse 31 म्हणटा की देव म्हज्या पक्षाक आसा. Romans chapter 8 verse 35 म्हणटा की कोणूच म्हाका आज विंगड करूं जायना ताच्या पवित्र मोगांत थावन. त्या खातीर आयच्या दिसा ताच्या मोगान बरोवन आमी सर्गीच्या बापा अर्घा दिवया ताका वाकणया दिनवासया आनी स्तुती करया. दीस आयचो आमच्या जण एकल्यांचो नंदन जालो आशिर्वादीत जालो बेसांवांनी भरलो आमचो दीस जावं दी. कित्याक आज खंयची सकत तुजे जैत व्हरूंक जावची ना. कित्याक देवच तुज्या भोंवतणी जकारिया 2:9 जकारिया 2:5 इंग्लिशांत कोंकणीन जकारिया 2:9 आमकां म्हणटा की हांव उच्याचो पागोर जावन तुज्या भोंवतणी रावतलो. उच्याचो पागोर आनी हांव तुका राखतलो देव जावन आसा. म्हज्या दोळ्यांतल्या बावले बरी आज हांव तुका सांबाळटलो. ताका अर्घा दिवया. बापा तुकाच आमी अर्घा दिता. बापा तुका वाकणटा दिनवासता होगळसता. तूं बरो
आणि बरेच मनशाकुळाच्या जिवितांत तुझ्या भुरग्यांच्या जिवितांत तूं बरें करताय 40 वर्सां ह्या परचेक हर एक दीस तुवें राखला रे परतून परतून ती फुरपुरली जाल्यार सगळें सोसून घेवन बसयल्ल्या कामांक तुवें तांकां पावयलें धन्या वय बापा आज आमी हर एक घडी तुजे तोंड पयस वेते आसा जाल्यारय तूं आमचो मोग नासाय तूं आमकां राखून नासाय आनी सांबाळना आसाय त्या तुज्या विचित्र मोगा खातीर काळजात हांव आमी तुका अर्घ दिता आमी तुका वाकणटा आमी तुका दिनवासता आमी तुका सुख वगडसिता आमेन प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाच्यान आज जण एकल्यांक आशिर्वादाचो दीस खुशालकायेचो दीस संतोषप्रेस दीस तो देव तुमकां जण एकल्यांक फावो करूं दी आज तुमी निराश आसात गी उठोवंक जायनासतना कंगाल जालात गी जावं फुडें पिड्यान आसात गी अस्कत काय सांपडल्यात गी आयचो दीस तुमकां मूड नातल्या बरी आसा गी आज हे उतार बरें क्लेम करा वाचा हे उतार वाचला तुमी हाच्या पयले हे उतार तुमकां बायट जावं फुरो आज काळ जाता मानून घेवन त्यो म्हणूंक जाय उतार जावं अशें गी आयसाय चॅप्टर 54 वर्स 17 अशें म्हणटा गी तुज्या विरुद्ध वापरूंक गेलेले खंयचेच हातेर सफळ जावचे ना तुजे विरुद्ध देवसरान आज खंयचे हातेर वापरूंक चिंतला आज जावं फुरो तुज्या मुखार एक रोहन म्हणलो आसा तो तुका गाली सांगते आसा तो तुजें नांवपाड करते आसा तो दुखयते आसा तुका आज तुवें कांयच वायट करूं नये तुजे विरुद्ध नाका जाल्लें सांगते आसा आज रोहन न्ही ताचे भितर तावन देवसार खंयचे सकत तुका डिस्टर्ब करन तुका सकयल घालन तुका आज आत्मीक रितीन सकयल पडचे म्हणून देवसार कोणा ना कोणा रितीर काम करते आसा पळय म्हज्या मोगाच्यान पयले देवसरान नाडले येवे द्वारी म्हज्या मोगाच्यान आदामांक देवसरान नाडले कित्याक येवे द्वारी आदामांक पातकान घालूंक कारण जालो देवसार तशेंच आज ही आमच्या जिवितान कोण कोण आमकां दोसतात ती आमची दुस्मानां न्ही दुस्मान एकलो आज प्रत्येक देवाच्या परचेक सकयल घालचे म्हणून रात आनी दीस म्हज्या मोगाच्यान आमच्या भोंवतणी तो भोवन आसा तो जावन आसा देवसार पाताक जावं फुरो खंयची वायट वस्त जावं फुरो आज म्हज्या मोगाच्यान ह्या दिसा आमी अनुभव करूंक जाय आज उतार म्हणटा तुज्या विरुद्ध वापरूंक केलेली खंयचीच हात्यारां ती देवसाराची सफळ जावची ना चिंता तुमकां कोण कितेंय म्हणून फुरो जावं फुरो मारेकार पिडा तुवें जैत व्हरते आसा ही पिडेची हात्यारां तुज्या जिवितांत जैत व्हरूंक जावचो ना तुजो भावार्थ जेजू क्रिस्त तें थीर आसूंक जाय तुजो भावार्थ जेजू क्रिस्त अखंड आसूंक जाय आज परतून म्हणटा की हांगा पळया ना तुजे विरुद्ध वापरूंक गेले खंयचीच हात्यार तुका सफळ जावचें ना तुका गुन्यांवकार करता ती हर एक जी फोडकिरी म्हणून तूं रुजू करतले हे सर्वेस्पराचे सेवकाचे सुभाग म्हजे वरवीं तांकां सडवण मेळटले म्हणटा सर्वेस्पर म्हजे वरवीं म्हजे द्वारी तांकां सडवण मेळटलीच त्या खातीर म्हज्या मोगाच्यान आज आमचें कितें येता तें वर्तें सडवण दितलो धनी आमचे सांगात आसा ते वर्ते जावन आसा आज ह्या पवार्थान हो दीस आमी आराम करूंक जाय रोमाकाराच्या पत्रांत 8 वळी 30 आनी 1 म्हणटा रोमन चॅप्टर 8 वर्स 31 आमकां म्हणटा की इतले सकळ आमच्या दोळ्या उजी आसतना आनीक आमी कितें म्हणयेत जर देव आमच्या पक्षांत आसा देव तुज्या आनी म्हज्या पक्षान आसा आज तुजे विरुद्ध येवची मोडा वर्ती न्ही तुज्या पक्षान देव आसा तुका राखतलो देव आसा वडोर हांवें सांगलें जकारिया 2:9 म्हणटा की उज्याचो पागोर तुज्या भोंवतणी तो घालून रावला तुका राखोंक तुका सांबाळूंक अच्छा मुखार जर देव आमच्या पक्षांत आसा तर आमचे विरोध रावतलो कोण आसा आमच्या विरुद्ध रावतलो कोण आसा खंयची माट खंयची मंत्र आनी कितें आज आमकां लागूंक साधना कित्याक देव म्हज्या तुज्या पक्षाक आसा आज म्हाका तुका सुटका लाभयला त्या कालवार पर्वत पर्यंत बारादी कुरिस्तो घेवन वचून सगळें तेजें रगत म्हज्या तुज्या सडवणेचें रगत तेणें आज आमच्या ते वारयला आज म्हणटा की आमकां प्रत्येक तरान जर देव आमच्या पक्षान तर आमचे विरुद्ध रावतलो कोण आसा जर हांवें आनी तुवें त्या देवा सांगात रावूंक जाय त्या खातीर मॅथ्यू चॅप्टर 16 वर्स 18 पळय मॅथ्यू चॅप्टर माथ्या प्रमाणे शुभ वार्तां 22 वर्स 16
ओळी 18 एगडी वाचची आम्ही. हांव तुका सांगता आ. तू पेद्रू म्हणजे खडप तू पेद्रू म्हणजे खडाप आणि या खडपाचेर या खडपाचेर मुजी धर्मसभा म्हणजे बांदतलो धर्मसभा आजो बांदतलो धर्मसभा आजो बांदतलो आणि पाताळाचे दारवटे आणि पाताळाचे दारवटे तिचेर जैत वरूंक शकचे ना. पाताळाचे दारवटे तिचेर जैत वरूंक शकचे ना. पाताळाचे दारवटे तिचेर जैत वरूंक शकचे ना. जैत वरूंक शकचना जैत वरूंक शकचना कित्याक हांवें जैत तुमकां जोड दिला. परतून म्हणटा पळय जेरेमिया चॅप्टर 1 वर्स 19 जेरेमिया प्रवादी पुस्तकांत 22:1-19 एगडी वाचची आमी. ती सगळी तुझे विरोध ती झुजतली सगळी तुजे विरुद्ध झुजतली. ती सगळी आज नितीवंत जावन तूं काम करता जाल्यार सगळी जावं फुरो पिडा कश्ट दुबळीकाय पळय म्हणजे तोबीताची जिबीत तोबीत एक नितीवंत मनीस जावन प्रत्येक तरान तो इस्रायल कोणी मरता तर तांचे मोडे संस्कृती भोव आपुरबायेन पुरतालो बरी काम करतालो पण ते जिवीत अचानक कश्ट येयले ताचे दोळे मंद जाले दोळ्याक शाय पडली दोळे दिसना जाले म्हज्या मोगाच्या कश्टाक तो सांपडलो जाल्यार देवान ताका सोडूना ताच्या दोळ्यांतले दिश्ट ताका फाटीस मेळच्या खातीर देवान आपल्या दुताक ताची जिवितांत धाडलो. एक व्यक्तीची दोळ्याची दिश्ट फाटी मेळची जाल्यार आपल्या दुताक देवान धाडन ताच्या दोळ्यांतली शाय असली ती काडूंक आदार दिला जाल्यार तसो देव म्हज्या तुज्या जिवितांत हर एक दिसा आपल्या दुतांक धाडिना गी. हर एक दिसा म्हाका तो राखून व्हरिना म्हाका आनी तुका राखून व्हरिना गी. तुजे आनी म्हजे समस्ये ताका कळीत ना गी. जावं फुरो तो बी ताच्या दोळ्यांत शाय पडली ती कोणाच्यान काडूंक जायनासतना ताचे दोळे बंद जाले जावं फुरो म्हज्या मोगाच्यान बट ताचे मागणे देवाच्या हजारपणा मुखार पावले. ताका मात्र न्ही ताच्या पुताकी देवान वार्ता केली सारकी वार्ता केली सगळ्यांत देवान एक अद्भुत आनी असरेची कामां करूं ना गी. म्हज्या मोगाच्यान आयचो दीस आमी जेजूच्या आराम करता आसतना त्या सोडवंदार जेजूच्या पातळी येवंक जाय. आज म्हणटा गे जेरेमिया चॅप्टर 1 वर्स 19 ती सगळी तुज्या विरुद्ध झुजतली पूण केदींच तुजे जैत व्हरची ना. एगडी म्हज्या फाटल्यान सगळी म्हणा एक ओळी आज उडास उरूंक जाय. जेरेमिया चॅप्टर 1 वर्स 19 जेरेमिया प्रवादी पुस्तकांत 19 वाक्य एकांत 19 वाक्य सगळी म्हज्या फाटल्यान म्हणा ती सगळी तुजे विरुद्ध झुजतली ती सगळी तुझे विरोध ती सगळी तुजे विरुद्ध झुजतली ती सगळी तुझे विरोध ती सगळी तुजे विरुद्ध झुजतली ती सगळी तुझे विरोध पूण केदींच तुजे जैत व्हरची नात पूण केदींच तुझे जैत व्हरची पूण केदींच तुजे जैत व्हरची नात पूण केदींच तुझे जैत व्हरची पूण केदींच तुजे जैत व्हरची नात पूण केदींच तुझे जैत व्हरची कित्याक तुका निवारूंक कित्याक तुका निवारूंक हांव तुज्या सवे आसा हांव तुझे सवे हांव तुज्या सवे आसा हांव तुझे सवे आसा उलयता तो सर्वेस्पोर उलयता तो सर्वेस उलयता तो सर्वेस्पोर. उलयता तो सर्वेस पोर आज कामाक वता आसतना जावं फुरो घरा आसता आसतना जावं फुरो आज एक उतार बरो आपुरबायेन तुमी बायट करूंक जाय. आज म्हणटा उतार म्हज्या मोगाच्यान ती सगळी तुज्या विरुद्ध झुजतली पूण केदींच जैत व्हरूंक शकची नात. कित्याक म्हळ्यार तुका निवारूंक हांवूच तुज्या सवे आसा उलयता तो सर्वेस्पर देव म्हणटा की हांव तुज्या सवे आसा आज जैत मेळटलें हांव तुज्या सांगात रावतलो. आज तुजे कोणी झुजोंक ट्राय करूं दी तुका सकयल घालून चिंतूं दी जावचें ना. देव तुज्या पक्षाक आसा त्या देवा सांगता विस्वासी राव. प्रत्येक देवा हरका दिव्या गायनाद्वारे स्तुती करया हांगाची दोन टेस्टिमनी आमी आयकुया. Tun somia
काळजांनी प्रकाश मागू मतीचो अंधकार न पयसलोय सोदून आसा तुवें संकल्ली सोलोक शेता जियेंत्या दिसांनी सोदून आसा तुवें संकल्ली सोलोक शेता जियेंत्या दिसांनी तूं सोम्या जिविता वाट तुजेर पातेल्यान सैताचे मेळ तूं सोम्या जिविता वाट तुजेर पातेल्यान सैताचे मेळ तूं सोम्या जिविता वाट तुजेर पातेल्यान सैताचे मेळ तूं सोम्या जिविता वाट तुजेर पातेल्यान सैताचे मेळ. म्हजें नांव जॉय. हांव कुमटांतल्यान उलयतां. म्हाका हांव MBA करून आसलेलो. म्हागेली MBA डिग्री कंप्लीट जाली. 6 म्हयने नंतर म्हाका काम ना आसलेली. 6 म्हयने वरी हांव घरा आसलेलो. ताका हांव ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन बरोवन घायलें. ब्रदर प्रकाशान म्हाका पेटिशन बरोवन दिलें. हांव तें डेली रिपीट करून आसलेलो. रिपीट करून आसतना म्हाका 2 म्हयने नंतर एक कंपनीसून व्हडली कंपनीसून म्हाका ऑफर लेटर येयलें. हांवें इंटरव्यू पुरा पास करून इजिली पास करलें इंटरव्यू पुरा आनी म्हाका ऑफर लेटर धाडलें आनी हांव त्या कंपनींत सेलेक्ट जालो. हांव ब्रदर प्रकाशाक आनी डिवायन मर्सी ग्रुपाक हांव आर्गां म्हणटां आनी थँक यू जिसस फॉर गिवींग मी अ गूड जॉब इन अ रेप्युटेड कंपनी. हांव ब्रदर प्रकाशाक आनी डिवायन मर्सी बँड्रा ग्रुपाक हांव केन्ना इसराना. तेमी म्हजे खातीर कितलें मागलां. हांव तेमकां धन्य देवाक आर्गां दितां म्हूण मागतां. देवान आमच्या जिवितांत केल्ल्या उपकारा खातीर साक्ष दिवंक आशेतां. म्हज्या पतीक काम नासतना 3 वर्सां गांवांत आसलो. ताका आतां बरें काम फावो जालां. आमी पेटिशन धाडलें ब्रदर प्रकाशाक. ताणें आमकां देवाचें उतर धाडलें. आमी सदांच तें रिपीट करून मागतलें हांव. आतां आमकां बरेंपण मस्त लाभलां. त्या खातीर काळजांत हांव देवाक अर्गां दितां. अर्गां जेजू, हकळाप जेजू, स्तुती जेजू. आमचे खातीर मागल्या तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं. साक्ष दिवंक गळाय जाल्ल्याक पश्चाताप पावता. थँक्यू जिसस. पास बसून आम्ही सगळे उसारया आणि परत 2 टेस्टिमनी आम्ही ऐकूया. जॉन चॅप्टर 1 वर्स 1. वेळा काळापूर्वी शब्द असलो, शब्द देवा सवे असलो, शब्द देव जावन असलो. वेळा काळापूर्वीच तो देवा सवे असलो. सर्व वस्तू ताच्या मरिफात रसान जाल्यो आणि रसलेली खंयचीच वस्तू ताचे विणे आयलेली ना. रसलेले हर एक वस्तून ताचे तावन जीव जोडलो आणि तो जीवच मनशाक असो उजवाड जावन पावलो. तो उजवाड काळोखान प्रकाशता. ताका आटापोंक काळोखा निमती जाले ना. आणि शब्द मनीस जालो आणि आमच्या मध्ये जियेलो आणि कृपेन आणि सतान भरलेली ताची महिमा आम्ही देखली. महिमा बापाच्या एकल्याच पुताक सहज जाल्ली. हांगा म्हणटा की उतार तो उजवाड काळोखान प्रकाशता आणि ताका आटापोंक काळोखान आमती जाले ना. अर्थ आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. हांव शिरवातावन उलोवन आसा. देवान म्हाका केल्ल्या उपकाराक अर्गां दिता आनी साक्ष दिवंक आशेतां. वेळ जाल्ल्याक बोगसाणे मागता. पयली साक्ष जावन आसा. म्हज्या मम्मीक आनी भयणीक कठीण ताप येतालो. तवळ आमी डिवायन मर्सी ग्रुपाक पेटिशन घाल्लें. ताणें देवाचें उतर दिलें. ती आमी सदांच रिपीट करनासल्या आनी ती बरी जाल्यात. दुसरी साक्ष जावन आसा.
म्हजी मम्मी पयले फावटी दुबय गेल्ल्यानंत तिका एअरपोर्टा भितर कशें वेचे आनी काले करचे कितेंच कळना. तवळ तिणें कीर्तन 121 सांगूंक सुरू केलें आनी ती बऱ्यान घरा येवन पावल्या. तिसरी जाग जावन आसा म्हज्या मायक 92 इयर्स एज आनी तिका आमचो घरचो पेटो साबरलो आनी ती डायबेटीक पेशंट आनी तिका तिचो गाय मस्त डीप आसल्यान आमी मस्त भियोन आसल्या की ती कशी आतां तिचो गाय गूण करचो म्हणून. तवळ आमी ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घालें आनी तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आमी सदांच रिपीट करनासल्या आनी म्हजी माय कंप्लीट गूण जाल्या. चवथें, हांव नर्सींग शिकोवन आसा आनी फर्स्ट टायम हांवें हॉस्टेलाक वताना म्हाका मस्त भिरांत दिसतालें, मस्त रडटाली, कन्फ्यूज जाल्लें आनी कशें शिकचें कालें कितें म्हाका कांय कळनासलें. हांव कॉमर्स बॅकग्रावंड जाल्ल्यान म्हाका शिकोवंक कश्ट जातालें, मतीक वचनासलें. तवळ हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घालें, तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांव तें सदांच रिपीट करनासली आनी म्हजें फर्स्ट इयर हांव फर्स्ट क्लासार पास जाल्या आनी सेकेंड इयर हांव आतां एग्जाम बरोवंक प्रिपेर करनासा. इतले वर्ड अजाप केल्या धन्य देवाक हांव अर्घ दिता आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. थँक यू जीसस, प्रेज यू जीसस, लव यू जीसस, हालेलुया हालेलुया, आमेन. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आमी बुंटवळतान उलयता. आमी आमच्या चर्ख्या खातीर पेटिशन डिवायन मर्सीक दिल्लें. तांणी आमकां देवाचें उतर दिलें. आमी तें उतरां आमच्या मागण्या वेळार सांगत आसल्या आनी आमच्या चर्ख्याची भलायकी मस्त बरी जाल्या. देवाक जावं अर्घ आनी होगळाप, मान आनी स्तुती सदांकाळ. तशेंच डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाच्या हर एका सन्यांक देव भरपूर आशिर्वाद बरोवन दी आनी तांकां मिसां वावरांत देव जैतवंत करून दी म्हूण मागता. थँक्यू जिजस, थँक्यू जिजस, थँक्यू जिजस. जाणेकले म्हज्या मोगाचेनो एकडे आमचे तळे नांपया. आज आमचे विरुद्ध खंयची सकत झुजोंक ट्राय करता जावं तो, आज तो देव आमच्या पक्षान आसा, तो आमच्या सांगात आसा, तो आमकां राखून व्हरते आसा, तो आमकां सांबाळून व्हरते आसा. बापा तुका आमी अर्घ दिता वर्त्या बसोवण्या खातीर, ह्या वर्त्या मांडावळ्या खातीर. बापा तुका आमी दिनू आसता, तुका आमी वंदिता आनी वाकणटा. बापा आयज दीस आमी तुज्या हातांत समर्पण दिता आसतना इस्रायलांत आनी कुशला राष्ट्रांत चलचे झगडे झूज आमी तुज्या मुखार उबारता. बापा बापा तुज तांकां राखून उर आनी सांबाळून समाधान त्या सुवातेर प्राप्त जावं दी. एकामेकाची झगडची सगळी दुस्मान चिपडा नापयस कर. बापा बापा आज मागता आमची पावंडा कितली त्या सुवातेर आसा बाबा, काम ना तांकां, कश्ट आसा बापा, लाखांनी पयशे बोंती गेलात बापा, तांकां तूं आदार दी बापा, तांकां तूं वाट तांच्या मदीं समाधान लाभय. हांव तुमचो देव तुमच्या सांगात आसा, हांव तुमकां वाट दाखयता म्हळ्यार भरोसो तांकां लाभय. बापा बापा ती कश्टान पडनाशें तांकां राखून व्हर. बापा बापा आज मागता आमच्या कितल्या लोकांनी माग म्हणला, कितल्या भुरग्यांक डेंगू, कितल्या डेंगू, मलेरिया, ताप, वोंक, आज पिडा विसरून आसा, कॅन्सर, आज कोणाचो किमो आसा, आज कोणाचें ऑपरेशन आसा. बापा तुज्या भुरग्यांची नदर लाय, तुज्या भुरग्यांची कागूत घे, पिडेची आत्म्या आज आमच्या जैत वरिना जावच्या तुज्या अमोलीक रक्ताची वणवत आज आमच्या जिवितांत आज बांधून हाड म्हणून तुज्या लेगीत परत मागता आसतना आमकां कोणें माग म्हणला त्या जण एकल्या व्यक्तीक तूं आशिर्वादीत कर. प्रत्येक तरा मागता कामनांतल्या जण एकल्या व्यक्तीक आयच्या दिसा इंटरव्यू वता आसतना ती बरें काम अनुभव करून दी. तुज्याच नांवान आमी मागता आनी तुज्या नांवान हर एकली जण एकली हांगा आसली भाव भयणी बेसांवां अनुभव करून दी. जेजूच्या नांवान, जेजूच्या नांवान, जेजूच्या नांवान दिसायचो आशिर्वाद असो नंदन जाल्लो बेसांवांनी बरलो दीस जावं दी म्हणून हांवें मागया. आमेन. नोव्हेंबरच्या 12 तारखेतावन 17 तारखेपर्यंत डिवायन रिट्रीट सेंटर मुरिगनूर पडटा त्या सुवातेर एक विशेष कोंगणी रितीर आसतली. त्या सुवातेर अर्घ वांकणी, शिकोण, मिसाचें बलिदान, आराधन, कुमसार आसतले. दये करून सुखान आसतना जण एकली ह्या रितीरेक हजर जाया आनी सोम्याची वर्ती सकत अनुभव करया. 18 नोव्हेंबर तावन 21 नोव्हेंबर पर्यंत आयर्लंड आनी UK ह्या सुवातेर रितीर आसतली. 18 नोव्हेंबर एका दिसाचे रितीर आयर्लंड चर्च ऑफ मेरी मदर ऑफ होप ब्लँचर्डस्टाउन ह्या सुवातेर 2 तावन 5:30 वरां आसतली. तशेंच म्हज्या मोगाचेनो
नोव्हेंबरच्या तिसऱ्या हप्त्यान नोव्हेंबर 19, 20 आणि 21, नोव्हेंबर 19, 20 आणि 21 आयतार, सोमार आणि मंगळार ह्या दिसा लंडन UK रितीर आसतली. नोव्हेंबरचे 19 तारखेर आयतारा 2 ते 7 वरां पर्यंत आ लेडी ऑफ विजिटेशन चर्च ग्रीनफोर्ड रोड ह्या सुवाते रितीर आसतली. नोव्हेंबरच्या 20 तारखेर सोमारा सांजेर 6 ते 8 वरां पर्यंत सेंट एन्सलिम चर्च द ग्रीन साउथ हॉल रितीर ह्या सुवातेर आसतली. तशेंच नोव्हेंबरचे 21 नोव्हेंबर तारखेर सांजेर 6 ते 8 वरां पर्यंत द 5 प्रेशियस वुंड्स कॅथलिक चर्च ब्रेंटफील्ड रोड लंडन रितीर ह्या सुवातेर आसतली. सुखान आसतना UK आणि आयर्लंड तुमच्या कुटुंबादाराक कोणी आसल्यार तांकां सांगा. UK आणि आयर्लंड आसली भाऊ भयणी आमचे पोस्टर शेअर करा. ह्या सगळ्या मांडवळे खातीर सांगात आमी मागया आमेन. परत आमी 4 टेस्टमनी आयकुया. हांव प्लाविया कोडयाल तावन हांव म्हजी टेस्टमनी दिवंक येता. पयल्यान पयलें ही टेस्टमनी दिवंक लायक केल्या खातीर धन्य देव लागीं बक्षान मागता. हांव नॉर्मल डिलिव्हरीक मागून आसली. म्हणजे डिलिव्हरीची डेट लागीं येयल्यार म्हाका दूख येवंक ना. त्या टायमार डॉक्टरान सांगलें आमी तुका जेल घालून दूख येता. एका वेळार जेल घालून दूख येनातलें तुका सिझरीन करीत पडटलें म्हणून सांगलें. म्हाका नॉर्मल डिलिव्हरी जावंक जाय आसलें. हांवें मतींत इज्रायलचो राखून मागीर तूं सगळें समज हांव सरीस सगळ्या मनशां असो दिव म्हाका कितें आसा तें रिपीट करनात आसली. म्हाका जेल घाल्या उपरांत 5 मिनटां दूख आयली. बाळान जाल्या उपरांत म्हज्या आंगातान ब्लिडींग चड वचून सुरू केलें. त्या टायमार हांवें तें वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करून सुटलें. इज्रायलचो राखून आनी हांव सरीस सगळ्या मनशां असो दिव म्हाका कितें आसा तें देवाचें उतर रिपीट करून सुरू केलें. तें ब्लिडींगेची स्टॉप जालें. पूण डिलिव्हरी जावन 8 घंटे जाल्यार म्हाका युरिनाची पास जावंक ना. डिलिव्हरी जावन 2 घंट्यांनी युरीन पास जायची तरी म्हणजे 8 घंटे जाले युरीन पास जावंक ना. 3-4 लिटर उदक पियेवंक सांगलें डॉक्टरान तरी युरीन पास जावंक ना. परतून हांवें दिवन मातशी टिमाक कॉल केलें. तेन्ना एका भावान म्हाका देवाचें उतर दिलें. तें उतर रिपीट करनूच हांव टॉयलेटाक गेलें. तेन्ना म्हजें युरीन पास जालें. देवाच्या उतरान बळवंत आसा कथा आसा म्हणून दाखोवन दिल्या. दिवान मातशी टिमाक हांव देव बरें करूंक म्हणटा. अर्गन तुका सुमेर दिसो, ओकळाक तुका सुमेर दिसो, सुटी तुका सुमेर दिसो. हांव मँगलोरतान उलयतां. म्हज्या दुयेची टेस्टमनी दिवंक हांव आज येता. म्हज्या दुयेक इंटरव्यू फेस करूंक मस्त बेन दिसतलें. देखून हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें आनी ब्रदर प्रकाशान आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें आमी सद्दां हांव आनी म्हजें धूव सद्दां आमी रिपीट करतल्या. ताका इंटरव्यू कॉल आयलें आनी ताजें इंटरव्यू तें सक्सेस जालें आनी तें आतां US वचून पावलां. थँक यू जीजस फॉर ऑल द मिरेकल्स यू हॅव शोन टुवर्ड्स अस. आनी ही टेस्टमनी दिवंक गळे केल्ल्याक हांव काळजांत हांव बक्षणें मागतां. आनी ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक थँक यू म्हणून सांगता. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Praise the Lord. I would like to testify about the wonders God has bestowed on us. As I was driving at a speed of 120, the tire blasted. But however, there was not a scratch on me or my fellow traveler. The second testimony is my mother had food poisoning and we had to call the ambulance and get her admitted. She vomited with diarrhea almost for more than 13 to 15 times. But praise God, she recovered within a day's time. And the third testimony is the delivery bike fell on my mother's thigh. The whole bike fell on her, but she did not get even single injury or a scratch. God has put his angels in charge of us to protect us. Thank you, God. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Brother Prakash and his team for interceding for us. I'm Oisi from Mangalore. I had put a petition to Brother Prakash and his team to pray for my son's visa to Spain for his safe travel. On repeating word of God,
Psalm 140 verse 4, Proverbs 29 verse 25, Psalm 16 verse 1, and Psalm 28 verse 8 continuously. All the process in obtaining the visa and getting the loan sanctioned went on smoothly without any hurdles, and he reached Madrid safely for his further studies. I sincerely thank Almighty God, my Lord, my Jesus, and Mother Mary and Saint Anthony for being there with us each and every minute of our life and granting our heart's desires. Also, I thank Brother Prakash and his team for praying for us and for the whole world. God bless them. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Praise you, Lord.